सरकारान 7 ते 3 हे मार्केट ओपन केला, भाजी ग्रोसरी तसेच फाल्याच्यान बाकीचे मार्केट ओपन जाता। म्हजी एक रिक्वेस्ट की हे मार्केट ओपन करून व्यवस्थित लोकांक घेवपाक मेळटा, व्यवस्थित लोकांक भोंवपाक मेळटा, तरी सुद्दां आमी प्रत्येक कुडचडे प्रत्येक संडे मार्केट अशें पळयतात की इतली गर्दी जाता की फाल्यां ताजो थर्ड वेवाक आमकां किती परिणाम जातलो हाजी ऑफिशियल्स जे आसात तांणी ताजी दखल घेवप गरजेची। तशेंच हांव हायर ऑथॉरिटी कडेन मागतां की तांणी संडे मार्केटांत मातशी एक फेरफटको मारचो आनी पळोवचें की खरेंच हांगा गर्दी कितली जाता आनी ताजेर कशी आमकां बंधन हाडपाक मेळटलें हें पळोवचें।